पुत्राच्या आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासमोर आणि पवित्र आत्म्याचे तुमचे सवय असो. तुमचे सगळे असो. आमच्या इराद्या खातीर तशेंच आमच्या कुटुंबाच्या खातीर आमी गांवांत मेळून काम करून आयल्या. देव आमकां सुमेस्तां फुडेची तशेंच आत्म्याची भलायकी दिवची ती आमच्या कुटुंबाच्या सर सगळ्यांना तेंचे सांगून तांकां राखण दी, तांकां बरो फुडार दी. हे दिसाचें बलिदान पावचे बरें पेटोवच्या खातीर आमी आमची पाकां वळखून घेवन देवाचे वचन म्हणटले. हांव सद्गुरुदेवा देवा, आनी तुमकां आवडीनो तुजो नाम सर्वसंतां मनान चिंतून प्राण विचारून वाड्याचेर बरें विचारून हांवें जायती पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या म्हजो देवस्थान संकार मेळ्ळी सगळ्या देवतांक तुका आनी तुमकां आवडीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्ववेदार देव आमची काकूळ करून आनी आमची पाकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो. आमेन. सोम्या काकूळ कर, सोम्या काकूळ कर, क्रिस्ता काकूळ कर, क्रिस्ता काकूळ कर, सोम्या काकूळ कर, सोम्या काकूळ कर. प्रार्थना. बापा सर देण्याच्या दातारा, आमचे सगळे आनी आमी सगळीं तुवें दिल्लें देणें म्हूण आमी जाणाव. तुज्या मीर नासलेल्या व्हडपणाचेर उपकार वळखून घेवन आनी सगळ्या काळजान आनी सगळ्या सत्तेन तुजो मोग करून आमकां शिकय म्हूण आमी मागता. आमी मागता आनी भेटयता आमच्या कुटुंबाचे हांगासचे तशेंच आमच्या गांवांचे सर सगळ्यांक तूं तांचेर तुजें भरपूर आशिर्वाद कर. आमच्या सुण्याक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सुणें आनी पवित्र आत्म्याचेर पुना जियेता जाजवर सगळेता ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडून तारा देवाच्या आनी आमचो बरगोसो जावन आसलेल्या जेजू क्रिस्त धर्मदूत जाल्ल्या पावलान बाबरता उदेशी म्हजो पूत जावन आसल्या तिमोथेक बरोवचें. देवा बाबाची आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा काकुळटो आनी शांती तुमकां लागो. हें करूंक म्हाका आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक हांव दिन वाचतां. ताणें म्हाका विश्वासी म्हूण बेगोन ताचो सेवक नेमलेल्याक हांव ताका अर्गां दितां. आदीं हांवें ताची निंदा उलोवन ताका दगडून अपमान केल्लो. बावरतालें आसून नेनापणान हांवें तशें केल्लें देखून ताणें म्हजे वयर काकुळट दाखयली. जेजू क्रिस्त तें आसलेल्या बावरता आनी मोगा बराबर आमच्या सोम्याची कृपा म्हजे तें दराळ मापान वतली. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक सर्वेस्परा तूं सामचें दायज, सर्वेस्परा तूं सामचें दायज. सामान दर तूं म्हाका देवा म्हज्या कित्याक तुजेर हांव फाटी येता. सर्वेस्परा लागीं हांव म्हणटा तूंच म्हजो धनी, म्हजें दाय आनी म्हजें दिवाणपाक. म्हजे जिणेचो फुडार तुज्याच हातांत आसा. श्लोक सर्वेस्परा तूं सामचें दायज. म्हाका बूत सांगतल्या सर्वेस्पराक हांव दिन वाचतां. रातीचे पर्यान म्हजें अंतस्करण म्हाका ती उगडासा काडटा. सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार हांव दवरतां. तो जर म्हजे उजेशी आसा तर हांव केदींच आलसो ना. श्लोक सर्वेस्परा तूं सामचें दायज. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलय. तुजे सदरे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची बडटी आनी तुज्या उजव्याक ससनाचें सुख. श्लोक सर्वेस्परा तूं सामचें दायज. हालेलुया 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 हालेलुया. सदा वरवीं तूं तांकां पवित्र कर. तुजें उतर सत. हालेलुया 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 हालेलुया.
Servespor तुमचे सगळे असो तुमचे सगळे असो San Luca परमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुया जेजू आपल्या शिष्यांक एक बोपार सांगी लागलो एक कुर्ड्यान अन्य कुर्ड्याक वाटवर येतवे ते दोघी कणयेन पडचे नांतवे एक शिस आपल्या गुरु प्रास वरतो नाही पण परिपूर्ण तरबेती जोडलेलो शिस आपल्या गुरु सारको जातलो तुझ्या भावाच्या दोळ्यांतले किसर तुका दिसता तुझ्याच दोळ्यांत असलेले आडे तुका दिसना कित्याक तुझ्याच दोळ्यांतले आडे पळयनातल्या तुवें तुझ्या भावा राव तुझ्या दोळ्यांतले किसर म्हाका काढून दी म्हणून मुंचे कशे कपट्या तुझ्या दोळ्यांत असलेले आडे पयले काढ आणि उपरांत तुझ्या भावाच्या दोळ्यांतले किसर काढून तुका स्पष्ट दिसतले जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान वखडी तुका ख्रिस्ता आणि त्यांचे आमच्या जीविताचे जय करचे बार करते आजकालचे जय करून तसेच पृथ्वीच्या सत्तावीस जय करून आम्ही बरे जीवन तुझे कसे जीवन संचालन करते आणि आमचे आणि कुटुंबाचे कधी आपल्याचे असल्याचे आमच्या मिशन प्रमाणाच्या एरियाचे इंग्रजच्या आमच्या पार्टनर सिस्टम आमच्या डिस्टम आणि आमच्या काही गोष्टी आशीर्वाद काय आमच्या सगळ्यांच्या Cristaci curu, Cristaci curu, Cristaci curu, Cristaci curu, Cristaci curu, Cristaci curu, the body of Christ, the body of Christ.
प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमचे उपकारी मन तुझे ते दाखोवंक आमची दानां आमी तुका भेटयली आनी ती संस्कारून तुज्या पुताचे कुडीच्या रक्ताच्या जेवणान तूं आमकां दादोशी केले. ह्या आत्मीक पोषण आनी संतोश बरीच काळजान अदीक व्हडा भक्तीन तुजी सेवा करूंक आनी दिसान दीस चड तुजो मुख फावो जावं म्हणून तुज्या पुता जेजूचे नांवीन आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. हो सोन्यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची वडणूक कर.